police जावं कितें पयर कामिलान म्हज्या चेंबरान मारगांव टावन, मारगांव ट्राफिक, फायर सर्विसीस, हेल्थ डिपार्टमेंट ह्या सगळ्या सेक्शन डिपार्टमेंटाच्या ताणें मिटींग घेतली आनी तांचे पयलीं कितें आयकून घेतलें की गेल्लीं इतले वर्सां आमी फ्लोट्स करतात. फ्लोटाची रूपरेषा जवळ जवळ मारगांव टावन जालें की 280 पुलीस पर्सनल्स हातून सॉरी ट्राफिकाचे 280 ट्राफिक जे पुलीस पर्सनल आसतले, जवळ जवळ 170 काय 150 सुमार 300 पुलीस पर्सनल आसतले. फायराक आमी रिक्वेस्ट केला की 2 फायर ब्रिगेड म्हणून, एक म्युन्सिपल सुपरवायझरा कडेन दवरपाक लायल्या, दुसरें आमी नानुट्याला कडेन म्हणजे मोहिदीन पेट्रोल पंपा कडेन. तशेंच हेल्थाची एम्बुलन्स, हेल्थ सर्विसीस आमी 2 कडेन रिक्वेस्ट केला. म्हणजे एवेलेबिलिटी कशी आसा ती पळोवन ताचे एक आमी म्युन्सिपल सुपरवायझरा कडेन हेल्थ दवरूंक जाले आनी एक तशीच नानुट्याला कडेन. कितें इतलो वर्सां जालीं मडगांव शहरान कार्नावाल जाता, केन्नाच अशें कांय जावना. कारण मडगांवचे दामबाब सगळ्याक राखता अशें हांव मानता आनी ह्याय वर्सा हांव दामबाबा कडेन मागता की आमकां मुनूय बी राखचे. अशी सगळी रूपरेषा कार्यक्रमात जशें कामील बाबा कार्नावालाचो अध्यक्ष कामिलान सांगला की ताजे टीम सगळे आनी सगळे आमचे कलिग्स हो लक्षांत दवरात. गोंयचो जो कार्नावाल आहा हो जगांतलो 3रा कार्नावाल. आख्खे जगा भितर कार्नावाल हो 3 कडेन जाता. पोर्चुगल, ब्राझील आनी आमचें गोंय, भांगराळें गोंय, ह्या गोंयांत जाता. आनीक ह्या कार्नावालाक तितलेंच महत्व आहा. आनीक 5 कडेनय कार्नावाल जाता गोंयांत. चड पणजे, मडगांव, वास्को, म्हापसा आनीक फोंड्या 5 कडेन वता म्हणून परवरी ताणें कॅन्सल केलो बिकॉज ऑफ ट्राफीक कंजेक्शन. डायरेक्टर ऑफ टुरिजमाक आनी डायरेक्टर ऑफ टुरिजम हे हाजे माध्यमांतल्यान हो आनी मडगांव नगरपालिकेच्या माध्यमांतल्यान हो कार्नावाल केल्लो वता. सगळें अरेंजमेंट कामिलान वेवस्थीतपणे केल्ले कडेन आसा. सगळ्या म्हणजे खंय त्रुटी न चुकता, सगळें न चुकता ताणें सगळें वारंवार सगळें सविस्तर ताणें सगळें हँडल केल्ले कडेन आसा. आनीक हांव मागता सगळें सबंद गोंयच्या लोकांक कांय ट्रेडिशनल फ्लोट्सूय येवपाचे आसात. सकाळींच म्हाका नेवीच्यान फोन आयिल्लो की नेवीचो पोरूय एक फ्लोट ताणें पार्टिसिपेट जाल्लो. ओनी नेवीचो म्हाका दिसता कितें तरी कितें सांगलें म्हणटा तेन्ना आयकलें की ताणें एअरक्राफ्ट जे फायटर एअरक्राफ्ट जे प्लेन आसा तें रेप्लिका ते खंय घेवन येता अशें म्हणून ताणें म्हाका फोन केलो. हांव क्लियर मिटिंगे अशें केलो, क्लियर आयकुपाक पावलो ना. सो नेवीचोय म्हणून फ्लोट तातूंत पार्टिसिपेट जाता. एक काल 2 भुरगीं आयिल्लीं खंयच्या तरी स्कुलाची आनी ती भुरगीं आसा म्हणजे पब्लिका मदीं अवेरनस कशें करप. म्हणजे भुरगींच करतलीं. भुरगीं 7 वर्सांची ते 20 वर्सां पर्यंत भुरगीं अवेरनस कॉलेजीर अवेरनस करतलीं की भुरगीं व्हड जातकीर ताणें पेरंट्सांक कशें सांबाळप. हो एक रेप्लिका ती भुरगीं म्हणजे काल आमकां आयलीं आनी तांचो जो फ्लोट आशिल्लो हो फ्लोट पार्टिसिपेशना बेस्ड फ्लोट्स आसतलो. ते ताणें सांगलां आमकां फ्लोट्स आमकां प्रायज बेस तशें कांय नाका, आमी अवेरनस करपाक लागून तो फ्लोट करतात. अशे तरेन विंगड फ्लोट्स आनी बऱ्यांतले बरे फ्लोट्सूय येतले अशें हांव आशा बाळगितां. खुबशे लोक एफर्ट्स करून 2-3 म्हयने त्रास करून फ्लोट तयार करतात आनी ह्या कार्नावालाक पार्टिसिपेट जाता. आनीक खास करून नमूद हांव ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटेचें देव बरें करूं म्हणटा. कारण आमी डिमांड केल्लो जेन्ना आमकां पणजे डायरेक्टर टुरिजम मिटींग जाली, आमी थंय डिमांड केलो की कांय एमावंट जो आसा हो ताणें वाडोवचो असो म्हणून. म्हाका दिसता ट्रेडिशनल फ्लोट्साचो एमावंट ताणें पोरू जो 75 काय 60 अशें तो 1 लाख केल्ले कडेन आसा. टोटल 10 प्रायज केले 1,75,000, 50, 40, 30 आनी 10 अदर कॉन्सोलेशन प्रायजीस प्रायज आसा. बाकीचे 5 तरेचे कॅटेगरी आहा. जंक कार आनी अशें म्हणून जंक कार आनी कितें तरी फॅमिली 5 तरेची कॅटेगरी आसात फ्लोट्साच्यो. आनी त्या कॅटेगरी प्रमाणे जजमेंट केल्ले वतले. आमी बऱ्यांतले बरे जजीसूय एपॉयंट केल्ले कडेन आसात. ताणें सगळे कामिलान जजीस एपॉयंट केल्ले कडेन आसात. आनीक मागता सगळ्यांनी हो कार्नावालाचो लुफ्त. आमी सगळे स्टेज बी सगळी रेडी आसा. आज राती फाल्यां आज राती म्हणल्यार फाल्यां सगळे तयारी पूर्ण जातली. आनीक प्रयत्न करतात आमी की हो कार्नावालाचो सामको सुरळीत जावचो आनी
अखंड गोंयकारांनी ह्या कार्नावालाची मजा घेवची अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता. मायमोगाचो येवकार आमी सगळे कार्नावालाचे मुडान आहात आनी हो आमचो कार्नावाल ही आमची परंपरा आदल्या लोकांनी आमच्या आदल्या वडिलांनी ही परंपरा दवरली आहा आनी आज आमी 3 दिसांचो कार्नावाल मनोवपाचो आमच्या गोंयांत एक संदी आसा. तर आमी आमचो मडगांव कार्नावाल कमिटी आमचे कमिटीचे मेंबर हांव प्रेसिडेंट कमिलो बरेटो मागीर आमचे सेक्रेटरी सेंट्रा फेर्नांडीस तशें ट्रेजरर आमचे बाय लागरिना कॉमिस आमचो एक्स ऑफिसिओ चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर तशें आमचे VCP वायस चेअरपर्सन बबिता नायक तसो आमचो चीफ ऑफिसर आमचो ME दीपक देसाई तशें आमचे सगळे कलीग आमचे सगळे कावन्सिलर हांगा आसा. आनीक आमी तुमच्या मुखार सांगूंक आयल्या की आमचे हो कार्नावाल हो फ्लोट आमचो जातलो विवा कार्नावाल जो आमचो 2 तारखेर सुरवात जातली. आमचे हॉलिस्पिडा कडच्यान म्युनिसिपल स्क्वेअरा कडच्यान काबार जातली. सो आमचे एक कार्नावालाक म्हणल्यार मुख्य म्हणल्यार आमचो चीफ गेस्ट येतलो फ्लॅग ऑफ करपाक जो गोंयचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तसोच आमचो टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे तसोच आमचो BJPचो अध्यक्ष स्टेट प्रेसिडेंट बाबा दामू नायक तसोच आमचो मडगांवचो आदलो चीफ मिनिस्टर आनी आतांचो आमदार मडगांवचो बाब दिगंबर कामत तसोच आमचो WR वेट एंड मेजर मिनिस्टर आमचो बालेक्सू सिकेरा तसोच आमचो कुर्तोरीचो MLA रिजिनाल लॉरेन्स आनी आमचो फातोर्डाचो MLA विजय सरदेसाय सो नावेलीचो MLA उल्हास वेंकर आनीक हे सगळे आमचे फ्लॅग ऑफ करपाक येतले आनी आमचे बरोबर आसतले. तर आमी एक अशी आमकां संदी मेळ्ळी आहा की आमकां ही वर्साक आमची परंपरा ही आमची चालू दवरपाक की आमचे जे कल्चरल आनी जे ट्रेडिशनल आनी हे चालू दवरपाक हे आमचे कल्चरल आनी ट्रेडिशनल काबार जायत वता. सो आमी एक जागे दवरपाक लागून आमी चालू दवरलेले आहा. आनीक हे सगळे आमी अशें केलां की आमी फ्लोट आमचो 2 तारखेक जातलो. तेजे उपरांत आमचो म्युजिकल शो जातलो 3 तारखेक आनी तेजे उपरांत आमी जे वार्डांनी सगळे कावन्सिलरांक आमी 25 कावन्सिलरांक सगळ्यांक खेळट्याक दिले आहा. हेजे दाखयता की आमी एक उर्बा ही आमची कार्नावालाची सगळ्यांनी एकल्या कावन्सिलरांक आमी तेंच्या हातान दिलां की तुमी सगळे आपल्या वार्डान कार्नावाल मनोवचो आनीक एक बरी कार्नावालाची लोकांक उमेदीन आनी आमचे जे कल्चर जे कितें आहा आमचे पयलीं लोकांनी आमचे दवरिल्लें हें सगळें दाखोवपा लागून आमी दवरलां. तर आमी हेजेर आमकां पूर्ण आमकां सपोर्ट केला आमचे डायरेक्टर ऑफ टुरिजमान ते तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमकां हाका लागून आमकां जेन्ना आमकां फंड मेळटा ताका लागून आमी हो प्रोग्राम करपाक पावता आनी आमची जी परंपरा करपाक आमी जागे दवरपाक शकले. हाका लागून आमी आमच्या गोंयच्या सरकाराक प्रमोद सावंताक आमचे चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हाका आमी कालतना देव बरें करूं म्हणटा. जावं अरेंजमेंट कसो आसतलो हे तुमगेले कार्नावाल